नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. केंद्रीय वजन आनी माप मंत्रालयाची देशांतली पयली नियंत्रकाची राष्ट्रीय परिशद 25 ऑक्टोबराक गोंयांत जाता. आयज भाऊबीजेचो उत्सव मनयतात. दिवाळे उपरांतच्या ह्या परबेन 5 दिसांच्या उत्सवाचो शेवट जाता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ह्या म्हयन्याच्या 26 तारखेक आकाशवाणीवेल्या मन की बात कार्यावळींत देश आनी परदेशांतल्या लोकां वांगडा आपले विचार मांडटले. कला आनी संस्कृती संचालनालयान केंद्र सरकाराच्या ज्येश्ठ कलाकारांक आर्थीक मदत ह्या येवजणेचो लाव घेवपा खातीर अर्ज मागिल्ल्यात. आतां पुराय खबरो. केंद्रीय वजन आनी माप मंत्रालयाची देशांतली पयली नियंत्रकाची राष्ट्रीय परिशद गोंयांत जाता. 25 ऑक्टोबराक जावपी ह्या एका दिसाच्या परिशदेंत वेगवेगळ्या राज्यांतले आनी केंद्रशासीत प्रदेशाचे सुमार 50 नियंत्रक वांटो घेतले. परिशदेचें उक्तावण 25 ऑक्टोबराक सकाळीं 10 वरांचेर मुखेलमंत्री दो. प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं पणजी मॅरियट हॉटेलांत जातलें. ह्या वेळार केंद्रीय वजन माप खातें आनी गिरायक वेव्हाराचे मंत्री प्रल्हाद जोशी मायनाचे सोयरे म्हणून हजर रावतले. ह्या शिवाय संबंदीत मंत्रालयाची सचीव निधी खरे, संचालक आशुतोष अगरवाल, गोंय वजन माप खात्याचे मंत्री दिगंबर कामत तशेंच हेर मानेस्त हजर रावतले अशी माहिती मंत्री दिगंबर कामत हांणी दिल्या. For the first time in the country, controllers of legal metrology representing all the states are coming together in the state of Goa, and Goa government Directorate of Legal Metrology is hosting this event. We are all geared up to host it in this hotel itself on 25th of this month. That is on Saturday. Inauguration will be at 10 o'clock. Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant will grace this occasion along with Honorable Union Minister Sri Prahlad Joshi. वजन आनी माप खात्याच्या कामात पारदर्शकता, डिजिटलायझेशन तशेंच गिरायकांक विश्वासाक पात्र थारपाच्या दिकेन ह्या परिशदेंत चर्चा जातली अशी माहिती गोंय वजन आनी माप खात्याचे मंत्री दिगंबर कामत हांणी दिली. गोंयांत वजन आनी माप खात्या वतीन दर म्हयन्यांत सुमार 60 जाणांचेर कारवाय जाता, जाल्यार वर्सुकी सुमार 750 जाणांचेर अदमाशी कारवाय जाता अशी माहिती ह्या वेळार गोंय वजन आनी माप खात्याचे नियंत्रक अरुण पंचवाडकार हांणी दिल्या. ह्या वेळार गोंय वजन आनी माप खात्याचे सचीव संजीव गडकार हजर आशिल्ले. उत्तर अमेरिकेंतल्या टोरोंटो शारांत जाल्ल्या आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवाच्या 14व्या आवृत्तीत गोंयच्या प्रशांती तळपणकार हांकां आंतरराष्ट्रीय विभागांतलो प्रतिश्ठीत उत्कृश्ट अभिनेत्री पुरस्कार फावो जाला. मांगिरीश बांदोडकरान दिग्दर्शीत केल्ल्या 30 मिनटांच्या कोंकणी लघुपट आन्सेसांव ह्या सिनेमांत प्रशांती तळपणकार हांकां अभिनया खातीर हो पुरस्कार मेळ्ळा. ह्या विशीं आमच्या प्रतिनिधीन तांची घेतिल्ली ही प्रतिक्रिया. तुमकां हो पुरस्कार फावो जाला, आमकां गोंयकारांक सुद्दां एक अभिमानाची गजाल. सो तुमकां कशें दिसता हो पुरस्कार फावो जाल्ल्या बद्दल? बरें दिसता, खोशयेची गजाल, कारण गोंय हें आमचें देश धाकटेंशें, तातूंत आमी आनी अशें अवॉर्ड आंतरराष्ट्रीय मळाचेर मेळप म्हणजे खूबच आनंदाची गजाल. आयज भाऊबीजेचो उत्सव मनयतात. दिवाळी उपरांतच्या ह्या परबेन 5 दिसांच्या उत्सवाचो शेवट जाता. भाऊ फोटा, भाऊबीज, भावटिका किंवा यमद्वितीय अशा वेगवेगळ्या नांवांनी ह्या सणांक वळखतात. भाव भयणी मदलो सासणाचो मोग, राखण आनी आशिर्वाद हाचें हें प्रतीक. ह्या शुभ दिसा भयणी आपल्या भावाच्या कपलाचेर तिलक लावन तांची सुरक्षीतताय आनी दीर्घायुश्याची प्रार्थना करतात. ताचे बदला भाव आपल्या भयणीची राखण आनी जतनाय घेवपाचें उतर दितात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी भाईदूज म्हळ्यार भाऊबीजे निमतान नागरिकांक शुभेच्छा दिल्यात. सोशल मिडिया पोस्टात प्रधानमंत्र्यान म्हळां की भाईदुजाचो सण भाव आनी भयणी मदले परस्पर प्रेम आनी विश्वासाचें प्रतीक आसा आनी प्रत्येकाच्या जिवनांत आनंद, समृद्धी आनी सौभाग्य हाडटा. मोदींनी भाव आनी भयणी मदल्या नात्याक बळकटी मेळूं अश्यो शुभेच्छा दिल्यात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ह्या म्हयन्याच्या 26 तारखेक आकाशवाणीवेल्या मन की बात कार्यक्रमात देश आनी परदेशांतल्या लोकां वांगडा आपले विचार मांडटले. मासीक रेडिओ कार्यावळीचो हो 127वो भाग. लोक ह्या कार्यक्रमा खातीर आपले विचार आनी सुचना 1800-11-7800 ह्या टोल फ्री क्रमांका वरवीं सादर करपाक शकतात. नरेंद्र मोदी ॲप वा माय गोव ओपन फोरमा वरवीं ऑनलायन तांचें मत ते शेअर करूंक शकतात. ह्या भागा खातीर सुचना ह्या म्हयन्याच्या 24 तारखे मेरेन स्विकारतले. कोंकणी भाशेंत खाजगी अनुवादकांचें एक पॅनल तयार करपाच्या हेतान खांडोळा सरकारी महाविद्यालयाच्या कोंकणी विभागान राजभास संचालनालयाच्या जोडपालवान अल्प काळा खातीरचो तांत्रिकी अणकाराचो प्रमाणपत्र अभ्यासक्रम आयोजीत केला. अभ्यासक्रम 6 दिसांच्या काळा खातीर आसतलो. प्रशासकीय, कायदेशीर आनी शिक्षणीक अणकारांचो आस्पाव आशिल्ल्या तांत्रिकी अणकाराचे प्रमाणपत्र अभ्यासक्रमा खातीर खांडोळा सरकारी महाविद्यालयान इत्सूक उमेदवार तशेंच खाजगी अनुवादकां कडल्यान अर्ज मागिल्ल्यात. उमेदवारा भितर तांत्रिकी अणकारांची तंत्रां आनी कुशळटायेची उदरगत करपा खातीर तशेंच कोंकणी भाशेंत खाजगी अनुवादकांचे पॅनल तयार करपा खातीर ह्या अभ्यासक्रमाचो हेत आसा. हांगा नोव्हेंबर 3 ते नोव्हेंबर 8 मजगतीं सकाळीं 9:30 ते 4:30 वरां मेरेन हो अभ्यासक्रम आसतलो. ह्या अभ्यासक्रमात वांटेकार जावपा खातीर उत्सुकां कडेन खंयच्याय फाटांत उच्च महाविद्यालयाचें प्रमाणपत्र आनी 15 वर्सांचो राबितो दाखलो गरजेचो आसा. 29 ऑक्टोबर मेरेन अर्ज ऑनलायन वा ऑफलायन धाडचे.
ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. 22 सितंबर नवरात्रि के पहले दिन से मातृशक्ति के लिए उपहार पनीर, शैम्पू, साबुन, टूथपेस्ट, हेयर ऑयल जैसी रोजमर्रा की और किचन की दर्जनों चीजों पर प्री जीएसटी दौर में लगता था 27% तक टैक्स, वो अब केवल 5%। नवरात्रि से ही देश के करोड़ों परिवार की जो जरूरतें हैं वो और अधिक सस्ती मिलनी शुरू हो जाएगी। कम टैक्स, ज्यादा बचत, नेक्स्ट जेन जीएसटी। आकाशवाणी पणजी आता मुखावेल्यो खबरो. कला आणि संस्कृती संचालनालयान केंद्र सरकारच्या ज्येष्ठ कलाकारांक आर्थीक मदत ह्या येवजणेचो लाव घेवपा खातीर अर्ज मागयल्यात. राज्य सरकाराच्या कला सन्मान येवजणे सारकी ही येवजण आसा. येवजणे खातीर पात्र जावपाक अर्जदाराची पिराय 60 वर्सां परस कमी आसपाक जायना. तशेंच अर्जदाराची वर्सुकी येणावळ ताच्या जोडीदाराच्या येणावळी सयत 72,000 रुपया वर्साक हाचे परस चड आसपाक जायना. हातूंत लावधारकांक राज्य सरकारा कडल्यान आदींच मेळपी पेन्शन मदत रकमेचो आस्पाव ना. पात्र कलाकाराक म्हयन्यांत चडांत चड 6,000 रुपया आर्थीक मदत दितले. ज्या कलाकारांक ह्या पयलींच कला सन्मान येवजणेचो लाव मेळटा ते कला आनी संस्कृती संचालनालया कडल्यान शिफारस पत्र घेवन वयल्या केंद्रीय येवजणेचो लाव घेवपाक शकतात. जे कलाकार कला सन्मान येवजणेचो लाव घेनात ते विभागीय सांस्कृतीक केंद्र, संस्कृती मंत्रालय, पश्चिम विभाग सांस्कृतीक केंद्र उदयपूर हांगा थेट अर्ज करून ह्या केंद्रीय येवजणेचो लाव घेवपाक शकतात. इत्सुकांनी चड म्हायती खातीर सोमार ते शुक्रारा ह्या कामाच्या दिसांनी कला आनी संस्कृती संचालनालय, पाटो, पणजी हांगा संपर्क सादचो. दवर्ली दिकरपाल पंचायतीचे सरपंच म्हणून आयज मिलिंद कुलासो वेंचून आयले. मात फक्त 4 वरां भितर तांच्या आड 6 पंच वांगड्यांनी अविश्वास थाराव दाखल केल्ल्यान ही वेंचणूक लक्षवेधी थारली. आदले सरपंच आनी उपसरपंच ह्या दोगांनी आपल्या पदाचो राजिनामो दिल्ल्यान नवो सरपंच आनी उपसरपंच वेंचून काडपा खातीर ही वेंचणूक जाली. सरपंच पदाच्या वेंचणुकेंत मिलिंद कुलासो हांणी विद्याधर आर्लेकार हांचेर 7 आड 4 मतांनी जैत जोडले, जाल्यार उपसरपंच म्हणून संपदा नायक बिनविरोध वेंचून आयली. बँकिंग कायदे सुदारणा कायद्यांतर्गत नामांकना कडेन संबंदीत प्रमुख तरतुदी फुडल्या म्हयन्याच्या 1 तारखेसावन लागू जातल्यो. अर्थ मंत्रालयान एका निवेदनांत म्हळां की ह्या तरतुदी ठेवीदारांक तांच्या पसंती प्रमाण नामांकन करपाची लवचिकता दितले, जाका लागून गिरायकांक चडांत चड 4 व्यक्तींक नामांकन करपाक मेळटलें, जाका लागून ठेवीदार आनी ताचें नामांकन केल्ल्या व्यक्तीं खातीर दाव्याची पूर्तता सुलभ जातली. डॉ. पांडुरंग फळदेसाय हांच्या पेरणी जागोर ह्या पुस्तकाचें प्रकाशन 27 ऑक्टोबराक सांजेच्या 4:30 वरांचेर संस्कृती भवन, पाटो, पणजी हांगा जातलें. कला आनी संस्कृती मंत्री रमेश तवडकार कार्यावळीक मुखेल सोयरे म्हूण हजर आसतले. डॉ. संगीता गुंडेच्या वांगडी प्राध्यापक आनी समन्वयक, रंगमंडळ, नाट्यशास्त्र संशोधन केंद्र, केंद्रीय संस्कृती विद्यापीठ, भोपाळ ही पुस्तकाचेर उलयतली. गोंयांतल्या देवदेवतांच्या मुर्तींची पुजा, इतिहास आनी सैमाचेर बरयल्लें हें पुस्तक विद्यार्थ्यांक आनी भक्तांक म्हत्वाचें आसा. डॉ. पांडुरंग फळदेसाय हांणी पुस्तकांत पेरणी जागोर ह्या नृत्य आनी नाट्य परंपरेचेर अभ्यासपूर्ण लिखाण केलां. 16 वर्सां पिराय सकयल्या वेदांत युथ करंड सर्तीच्या 4थ्या हंगामाक सुरवात जाल्या. सर्तींत वांटेकार जावपाक राज्यांतले आनी देशांतले युवा फुटबॉल खेळगडे एकठांय आसात. ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन टॅलंट अकादमी, कुठ्ठाळी विलेजर्स, बंगळुरू FC, धेंपो SC, मुथूट FA, सेजा फुटबॉल अकादमी, FC गोवा आनी बेळगांव युनायटेड फुटबॉल अकादमी ह्या 8 पंगडांनी ह्या सर्तींत वांटो घेतला. SFA शिरसय कॅम्पस, वागातोर मैदान आनी FC गोवा गिरी मैदान हांगा पूल पद्दतीन ही सर्त जाता. 8 पंगडांनी दरेकी 4 पंगडाच्या 2 गटांनी विभागल्यात. दरेका गटांतले पयले 2 पंगड सेमीफायनलींत खेळटले. सेमीफायनली 27 ऑक्टोबराक जाल्यार फायनल 29 ऑक्टोबराक शिरसय आनी धुळेर मैदानाचेर जातली. सध्याचो वस्ताद मुथूट फुटबॉल अकादमी आपलें वस्तादपण राखपाक इत्सूक आसा, पूण ताका आव्हान दिवपाक हेर पंगड सज्ज आसात. पणजी वेंचायेन नोंद केला त्या प्रमाण पणजेंत कमाल तापमान 31.2 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां, तर किमान 25.2 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. राज्यांत फुडले कांय दीस कांय वाठारांनी हलको ते मध्यम प्रमाणांत पावस पडूं येता. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. केंद्रीय वजन आनी माप मंत्रालयाची देशांतली पयली नियंत्रकाची राष्ट्रीय परिशद 25 ऑक्टोबराक गोंयांत जाता. आयज भाऊबिजीचो उत्सव मनयतात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ह्या म्हयन्याचे 26 तारखेक आकाशवाणी वयल्या मन की बात कार्यावळींत आपले विचार मांडटले. कला आनी संस्कृती संचालनालयान केंद्र सरकारच्या ज्येश्ठ कलाकारांक आर्थीक मदत ह्या येवजणेचो लाव घेवपा खातीर अर्ज मागयल्यात. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.